हाय हॅलो हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रगंजा फ्रॉम मेसेस. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें आतां पयलें. आतां तुमकां एक फोटो दाखयता हांव आमचे दुसरें. आनी एक तुमकां सांगता, एकलो तसो ट्युरिस्ट अशें हांव म्हाज्या फुडल्यान जाला ही गोश्ट. ट्युरिस्ट तो कितें म्हणटा, रवा देवा रे, कोणाक कितें सांगता रे टॅक्सीवाले कितें ते, रवा देवा रे, रवा देवा रे, म्हाका गोमलें रे. हांव कितें टॅक्सीवाल्याक हांवें सांगलें, आरे बाबा म्हणलें रुवा देवो रे, म्हणजे कितें रुवा देवो रे, म्हणलें ते पिपल स्कुलाच्या सायडीन तो रस्तो आहा पळय ते, देट इज रुवा देवो रे. अशें जालां. आतां पयल्या तेंपार पयलींचो 1947 तुमकां एक फोटो दाखयता, कितल्या क्लीन ते आमचो क्रीक आसलो तो रुवा देवो रे, तो क्रीक आहा पळय धोरी उदक वयता पळय, कितल्या क्लीन, सारकें क्लीन, सारकें नुस्तें दिसता, इतलें क्लीन आसलें. तुमकां फोटो दाखय पयले मरे. आतां पळय, आनी आतांचो फोटो पळय, आतांचो फोटो, आतां सगळीं तेका आख्या एका रस्त्याक ती झाडां आनी बुशीस आनी सगळें तहले जाला. ती कोण बाबा कातरूनय उडयना आनी ती क्लिनूय करना, आनी तो रस्त्याच्या सायडीक पळय तो पारापेत आहा न्हू, तेजेर सगळे मागीर केन्ना केन्ना मायग्रंट बसता आनी संडास कोत्ता, सुसू कोत्ता, कोणाक कोणाचे पण मेन रोड मारो तो इन फ्रंट ऑफ मॅरी मार्कलेट गर्ल्स हायस्कूल, पिपल्स हायस्कूल, ते पळय वयर पारापेत आहा न्हू, आनी ती सगळी बुशीस आमटा, ती कितें कातरां क्लीन करा न्हू, सारकें पयलींचे भाशेन करा न्हू, रिस्टोर करा ते पयलींचे, हें कित्याक म्हणून दवरता डटी सारकें, आनी तुवें मायग्रंट संडास कोत्ता मुत्ता बा कल्ले रे. आनी ते पयलीं इतले क्लीन आसले न्हू. तिंगा एक पिक्चर काडलेलें कोंकणी आमचे नशीब म्हणून, हांव नको तुमी पळयलां जाल्यार, तितून सॅल बरीस मरे आनी आंतोनेचे दिसता म्हाका कोण तरी, हांव नको पूण सॅल बरीस जाणा, आनी दुसरी ती कोण हिरोईन कोंकणीच, ती मरे ओड्यान वयता रे ते क्रीक पळय आहा न्हू, ते हितून न्हंयतल्यान वयता आनी व्हड्यान, आनी तो सॅल बरीस ताणटा रे ते व्हडे अशें, आनी ते दुसऱ्या फुडल्यान बसला आनी उदक हें आत मारून उदक वयर काडटा. हिंदी पिक्चरांतली भाशेन सीन ती, आनी ते कांतार म्हणटा, तुमी आयकलां आसतलें, नुस्तें पळयता बुडो निर्मळ आयले गोडोन, बेस्ट सॉंग रे हे, ते हितून म्हटलां. आनी फॉरेन नुस्तें पळयताले बुडोन तेन्ना सारकें इतलें नुस्तें दिसतालें तुका, पूण आतां पळया आतां सगळीं घाण मरे सारबी सायबा, पळोवपाक जायना सगळीं झाडां जाल्यां आनी सांडास करता सगळें, आमकां ते कित्याक क्लीन करना तुवें, आनी तुवें आनी कितें बांदलां ती दाखयता तुमकां फोटो, आनी कितें बांदलां, अरे तो रस्त्याचो दर्याचो बरो व्यू मरे तो रिवुलेट तिंगा बांदला घोणो कसो कितें तसलें, आनी तिंगा तें बुरशेपण करून सोडलां, सगळें प्लॅनिंग ना कोणाचें, गमलें न्हू. हें पळय पळय, हें उदक कितलें मेळ आहा तें पळया, पळयलां न्ही, हें रुवा द ओरे ती आमची क्रीक आहा पळय थंय, ही सगळी क्रीक पळय कितलें मेळ उदक तें पळय, आनी ही सगळीं बुशीस पळय सारकी आख्या रस्त्याक ही बुशीस जाल्लेली आहा, आनीक हो पळय पारापेत आहा न्हू, हेजेर भुमीपुत्रा ते बायले मायग्रंट मरे बसता आनी संडास बा कोत्ता आनी सुसूय कोत्ता, कोणाचोच कंट्रोल ना. आनी हें आमचें पळय ही जावन आसा, हें जावन आसा पिपल्स हायस्कूल आनी हो मेन रोड, आनीक हें जावन आसा मॅरी मार्कलेट गर्ल्स हायस्कूल मेन रोड तो आतां पळय, आनी हो रुवा द ओरे, आनीक ही सगळीं बुशीस पळय जालेली आहा, ती कोणूच कातरी ना. आतां हांवें तुमकां पयलींचो फोटो दाखयला ड्युरींग पोर्चुगीज एरा, तेजेर पळय कशें कितलें क्लीन आहा पळय तें, आनी पळय हें उदक कितलें मेळ पळय तें. आतां मेनी इयर्स बॅक हिंगा फिल्म काडलेलें कोंकणी आमचें नशीब म्हणून, आनी तितून तो हिरो सॅल बरीस तो व्हडें चलयतालो, ताणटालो आनी हिरोईन ती फुडें बसलेली आनी कांतार म्हणटालो मळबायलो दोव, आनी ती उदकान हात घालून उदक वयर काडटाली, तो व्हडें ताणटालो आनी ती उदकान हात घालताली. पूण ह्या उदकान हात घालपाक जाता तुमी पळया, घालपाचें इतलें मेळ, पूण तेन्ना कितें आसलें, तेन्ना सारकें क्लीन आसलें तें, सारकें कंप्लीट क्लीन आसलें, आनीक नुस्तें पासून दिसतालें. आनीक तुमकां दाखयता पळय, हॉटेल फोर पिलर आहा न्हू तो रस्तो, खंयचो पिपल्स हायस्कूल तो सारको हॉटेल फोर पिलर,
थिंगा मरे मारुतीचे टेम्पल हो हे हांवें मरे म्हाज्या गेल्या व्हिडिओन तुमकां दाखयलेले पूण कोणाक कोणाचे पडला रे पळय कितें आहा ते मारुती टेम्पल पळया इतले सुंदर ब्युटिफूल टेम्पल आमचे ते मारुती आनी रातचे ते पळोवपाचे लायटी घालून सारके चकाचक इतले सुंदर सारके उंच एक मॉन्युमेंट कहो मरे आमचो पणजेचो लँडमार्क कसो आनी तेचे सकयल ते रस्तो आनी ती कुर्तोरकरची बिल्डींग आहा ती जयराम कॉम्प्लेक्स म्हणून तेच्या फुडल्यान ते सगळे शेत आनी तेका आतां पत्री मारल्या म्हाका दिसता ती पत्री कित्याक मारल्या हांव न्हू गोंगोळी गव्हर्मेंट कितें चिंता आसतले कन्स्ट्रक्शन करपाक आनी जर तर तुवें कन्स्ट्रक्शन येयलें जाल्यार आवय ते मारुती टेम्पल बंद जालें इतलें देखून हांव उलो मारता हे सगळे मयांतल्या भुरग्यांक गेले पट हांवें सांगलेले तुमी सगळें कितें करून भावशक दवरून थिंगा एक ते क्लीन करून थिंगा एक लेक कसो करा न्हू आतां माये लेक कसो आहा तशें एक लेक कसो करा न्हू आनी क्लीन ते करून तितून उदक घाल भरून ते बोटी सोडा न्हू सगळ्यांक एम्प्लॉयमेंटूय मेळटलो आनी बरें दिसतलें ट्युरिस्ट येतले ना जाल्यार कितें जातलें गव्हर्मेंट तुमी जाणा न्हू ते बिल्डींग एक्वायर करतले बिल्डींग बांदतले आनी मागीर ते टेम्पलूय बंद करून उडयतले दाखयता तुमकां तेजो फोटो आतां जाता जाल्यार तुमकां कोरा हे आनी नाल्यार कोण करचें हे मारुती टेम्पल ब्युटिफूल स्पॉट हो पणजेचो एक लँडमार्क कसो हाचेर सगळी ब्युटी आहा पळय कितें सुंदर तें टेम्पल मारुतीचें आनी ताका तें फकत रातचें पळोवपाचें तें लायटी वायटी घालून चकाचक पूण तेजें सकयल आतां हें सगळें शेत तें पळय हें दिश्टी पडटा तें शेत सगळें आनी त्या शेतान उदक भरून उरता आनीक तेज्या फुडल्यान तो रस्तो आनी हो कुर्तोरकर जयराम कॉम्प्लेक्स आनी हो मेन रोड आतां ह्या शेतान कोणें तरी बिल्डींग बांदपाक केलेलें कितें तरी बांदलां बाजार नको कितें पर्रीकाराच्या टायमार पूण तेन्ना खूब लोकांचें ऑब्जेक्शन आसलें देखून तें मागीर वद्दें कितें बांदलें आनी तशेंच सोडलें आनी पळय पत्री मारलेली आहा ताका आतां सगळ्याक रावंड अशी पळय हें आमचें टेम्पल ताच्या फुडल्यान आनी हांगासर तर प्रोजेक्ट तर येयत व्हडलो प्रोजेक्ट येयत जावं गव्हर्मेंटाचो प्रायवेट जाल्यार ह्या टेम्पलाची ब्युटी सारकी गेली सारकी ब्युटी गेली टेम्पलाची देखून हांव कितें म्हणटा हे सगळे आमच्या मयांतल्या भुरग्यांनी एकठांय जावन बाबुशाक दवरून ताका कितेंय करून हें शेत तें उदक भरलेलें आहा तें सगळें हें करून थिंगा एक लेक कसो करपाक जाता आनी तितून ट्युरिस्टांक बोटी घालपाक जाता रेवेन्यू येतलो आनी आमच्या भुरग्यांक जॉबूय मेळटले आनी ही ब्युटी टेम्पलाची तशीच उत्तेली आमच्या केन्नाच ब्लॉक जावची ना जर तर बिल्डींगो येयल्यो हांगा व्हडल्यो काँक्रीटच्यो जाल्यार ते टेम्पलूय वयतलें सारकी फाटल्यान पडटले आनी तेजी ब्युटी वयतली पळय ह्या टेम्पलाचें सकयल हें सगळें शेत तितून उदक भरलेलें आहा तुमकां दिसता पळय उदक सगळें उदक भरलेलें आहा पळय आनी हाका सगळ्याक आतां पत्री मारल्या आतां ती कोणें मारल्या ती हांव नको म्हाका दिसता हिंगा व्हडलो प्रोजेक्ट येता असो दिसता म्हाका हें शेत पुरोवन हांव नको आनी जर जर हांगा प्रोजेक्ट तर येयलो जाल्यार आमच्या ह्या मारुती टेम्पलाची ब्युटी सारकी गेली तुमी तर आतां मयांतले भुरगे तर एकठांय जावन तर हें करिना तुमचेंच तें मयांतल्या भुरग्यांक चड हें तेजें तुमकां लागता तें जाल्यार आनी कोणूच करचो ना ह्या फुडें आनी कोणूच करपाक पावचो ना देखून म्हाजो रिक्वेस्ट तुमी बाबूश करपी तें तुमी तेजे फाटीक लागून करपाक जाय न्हू एनी ऑफ फ्रेंड्स थँक्यू फॉर वॉचिंग टेक केअर एन गॉड ब्लेस यू